नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत मायमोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सर्वेक मुखेल खबरो. शुक्रारा पैरा मयेच्या गांवकारांनी आमदार पेमेंद्र शेट्टीची भेट घेवन खनिज येरादारी परतून सुरू करपाच्या प्रश्नाचेर चर्चा केली. जाल्ले बसकेचो अहवाल अजून सादर जावंक नाशिल्ल्यान गांवकारां मदीं अस्वस्थ निर्माण जाल्यात. गुड्डेमोळ सावर्डे परिसरात चोरांनी धुमाकूळ घातला. 15 दिसांनी 2 ट्रक चोरीक गेल्ल्यान स्थानिक नागरिकांमदी भयाचे वातावरण निर्माण जाला. दिवचले वाठादेव बोलेरो गाडयेक गवेरेड्यान धक्को दिल्ल्यान गाडयेचे बरेच लुकसाण जालें. सुदैवान हे घडणुकेत कोणाकूच दुखापत जावंक ना. आणि आता खबरो विस्तारान. शुक्रारा राती उसरा मयेच्या गांवकारांनी आमदार पेमेंद्र शेट्टीची भेट घेवन खनिज येरादारी परतून सुरू करपाच्या प्रश्नाचेर चर्चा केली. 2 दीस आदीं कलेक्टराकडे आनी खण अधिकाऱ्यांकडे जाल्ले बसकेचो अहवाल अजून सादर जावंक नाशिल्ल्यान गांवकार अस्वस्थ निर्माण जाल्यात. बसकेत खण अधिकाऱ्यांनी गांवांतल्या लोकांची मागणी मान्य करून बसकेचो अहवाल सादर करतले आनी उपरांतूच खनिज येरादारी सुरू करतले अशी कलेक्टराच्या बसकेत आश्वासन दिल्लें. पूण कसलोच अहवाल सादर करिनासतना शेनवारा खनिज येरादारी सुरू जातलो अशी म्हायती मेळ्ळ्या उपरांत गांवांतल्या लोकां मदीं खर असंतोश निर्माण जालो. आयज आमी आमचे ग्रामस्थ आनी हांव माजी सरपंच विजय कोळे कारण हांगा आयज कित्याक जमल्या गेल्याचे 6 तारखेक आमी हांगर आमचे एक आंदोलन केल्लें. कित्याक लागून ट्रकाक लागून जॉबाक लागून आमचे 5 प्रस्न आसले. ते 5 प्रस्न ते दिसा रातच्या 1 सुमार 12:30 सुमार मिटींग जाली. रातच्या जे आडले आमी ट्रक आसले ते सोडले. सांगिना आमचे कलेक्टर, मामलेदार, PI, PSI सगळे टोटल लोक आसले. टोटल कलेक्टर आसले आनी कलेक्टरा फुड्यान ती कंपनीचे मनशे नासले. ते दिसा येयले रातचे आनी मिटींग जाली. आनी मिटींगेक कितें सांगले, जे आमचे 5 आहा ते प्रस्न आहा ते सॉल्व करता म्हणून. आनी आमकां 1 मिनीट जेन्ना 5 प्रस्न आहा ते सॉल्व करता कलेक्टरान सांगिना बरें की 2 पयलीं करता सांगले कामदाराचे आनी ट्रकांचे. त्या प्रमाणे आमी उगी रावले करता म्हणून. आमी त्या पर्यंत जेन्ना मिनिट्स हातींतले ते दितकूच काम चालू करता. अजून तरी तेंच्यांनी आमकां त्या ज्यो आमच्यो जाल्यात मिनिट्स म्हणजे ज्यो गोश्टी उलयल्ल्यो कलेक्टरान मामलेदारान उलय फुड्यान त्यो आमकां दिवंक ना तेंच्यांनी. म्हणजे आतां फाल्यां कंपनी चालू करता म्हणून आयकल्या. ज्यो कांय गोश्टी आहा त्यो तेंच्यांनी करता, ट्रकांच्यो करता. पण आमी ज्यो 5 सांगल्या गोश्टी त्यो 5 आमच्यो सॉल्व करच्यो आनी कंपनी चालू करच्यो आमचें हें मान्य आसा. आनी मेन म्हणजे कितें, आयज जालो शेनवार, फाल्यां तें काम चालू करपाचें आसा अशें आमी आयकलां. म्हणून आयज आमी परत जमले. जेन्ना आमकां ज्यो आमचे मिनिट्स जाल्ले ते आमकां अजून दिवंक ना तेंच्यांनी. आनी मामलेदार कलेक्टरान सांगलें जे मिनिट्स तुमकां हातीन दिल्या परंत तुमी स्टार्ट करा म्हणून तेंकां कंपनीकूय सांगलें. कंपनी आतां कितें करता शकता, फाल्यां चालू करूंक शकता. पण परत सांगता हांव कंपनी, आमकां लोकांक रस्त्यार हाडूं नाका. ज्यो गोश्टी आहा तुमी त्यो सगळ्यो फॉलोअप करा सगळ्यो. आनी ज्यो आमचे आमी कॉपी दिल्या तिच्यो तुमी सगळ्यो फॉलोअप करा आनी चालू करा. तितून त्या भितून एक मिटींग जाली. ग्रामस्थ म्हणून सांगना पण पंच म्हणून पंचायत आमदारान आनी जी बॉडी जाली आमची एक बॉडी जाली तितून एक ट्रकांचो इश्यू जाला म्हणून जाय. बाकीच्यो गोश्टी आहा त्यो करूंक जाय. तेन्ना आमी आमदारा कडेन सांगता की सरकाराक सांगता की तुमी प्रत्येक गोश्टी आमचो लढो लडटा कितें आमच्या हेका लागून गांवांक लागून. जे कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम आहा ती आमकां नाका. साळगांव सिस्टम आहा ती साळगांवाच्या अंडर जे काम आहा ती घेवचे. कारण फ्युचर भुरग्यांच्या 50 वर्सां कंपनी चलोवंक येयल्या तेन्ना कसलोच त्रास जायना. कंपनीकूय सपोर्ट करपाक जाय. आनी आयज आमी धूव भोगता ती धूव आनी हेजो परिणाम आतां आमकां फुडें येणारो त्रास जातलो. कित्याक जी बारीक गोश्टी आहा त्यो कळना. मनीस आयज आहा फाल्यां ना, त्रास जाता जिवाक. तेन्ना परत हांव कंपनी कडेन सांगता आमकां रस्त्यार हाडून कंपनीक दिवं नाका. तुमी जे आमकां मिनिट्स दिल्या मिनिट्स तुमी दिया आनी ज्या प्रमाणे तुमी आमचे कडेन प्रॉमीस केल्या त्यो गोश्टी करा. गांवच्या लोकांक मेळ्ळ्या उपरांत पेमेंद्र शेट हांणी स्पश्ट केलें की मुख्यमंत्र्याच्या निर्देशा प्रमाण साळगांवकर मायनिंग कंपनीच्या अधिकाऱ्यांनी वाठारांतल्या 13 थळाव्या ट्रकांक बेगोबेग कामाक घेवपाचो निर्णय घेतला. तातूंतले मये गांवांतले 6 आनी शिरगांव गांवांतले 7 ट्रक शेनवारा सावन खण येरादारी खातीर तैनात करतले. सोमारा सावन खण कंपनी कडल्यान गांवांतल्या लोकां खातीर वैजकी सेवा दितले अशी म्हायती ताणें दिल्या. मागीर मान्य मुख्यमंत्र्यांच्या आदेशानुसार आमी काल हांवें ही मिटींग परत अरेंज केली. भितून डेप्युटी कलेक्टर, मामलेदार, PI, ट्रक ओनर्स असोसिएशन हांव आसलो आनी ग्रामस्थाच्या वतीन विजय पोळे यांच्यानी रिप्रेझेंट केल्लें.
त्या ग्रामस्थांकूय आमी इन्विटेशन दिल्लें यो म्हणून मिटिंगेक, पण ते पावले ना. म्हणजे ती मिटींग जी जाल्ली ती तडकाफडकी करची पडलेली. म्हणजे विदीन द पिरियड ऑफ शॉर्ट टायमान ती मिटींग जाल्ली. आनी भितून कंपनीच्या वतीनसून नितीन सूद जो जनरल मॅनेजर आहा तो आनी सिनियर मॅनेजर त्यांचो संदीप नायक हे आसले. आनी विशय जे म्हाज्या पर्यंत पावयल्ले थ्रू रिप्रेझेंटेशन तेंच्यांनी पावयल्ले की आमकां एक म्हणजे ट्रक लोकल लोकांचे एम्प्लॉय करपाक जाय हे पयलें डिमांड आसलें. जे एम्प्लॉयमेंट आहा ते कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेर आहा, ते तांकां नाका, ते कंपनीच्या अंडर आसपाक जाय हो दुसरो डिमांड आसलो. तिसरो डिमांड आसलो तांकां ती हेल्थ फॅसिलिटी पयरा गांवांत मेळपाक जाय हो तिसरो डिमांड आसलो. आनी बारीक सारीक जे विशय व्हील वॉशींग, रोड क्लिनींग हेजो विशय आसलो. आनी एनवायरमेंटली टोटली प्रोटेक्ट करपाक जाय. आमी फर्स्ट पॉयंट डिस्कस केलो तो ट्रक ओनर्स एसोसिएशन आनी ट्रकाचे एम्प्लॉयमेंट इन द कंपनी. हेजेर तेंच्यांनी कंपनीन एग्री केलें की आमी पयरा गांवचे 6 ट्रक, मयेचो 1 ट्रक आनी शिरगांवचे 7 ट्रक एडिशनल म्हणजे 13 ट्रक एडिशनल घेता म्हणून तेंच्यांनी एग्री केलें. आनी बाकीच्या गोश्टीचेर जेन्ना उलोवप जालें तेन्ना जी हेल्थ फॅसिलिटी दिवपाक जाय कंपनीन ती 8 दिसाच्या भितर तेंच्यांनी करता म्हणून सांगलें गांवांत. आनी एनवायरमेंटल प्रोटेक्ट करपाक लागून जितले जे मेजर्स एडॉप्ट करपाक जाय ते बी तेंच्यांनी करता म्हणलें. हे अशा तरेन एकूच पॉयंट उरलो तो फक्त एम्प्लॉयमेंटाचो. त्या एम्प्लॉयमेंटाचो पॉलिसी बद्दल आमी मुख्यमंत्री आनी हांवें डिस्कशन केल्लें की हे जे कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस जे एम्प्लॉयमेंट दिता ते ग्रामस्थांक मान्य ना. तेन्ना ग्रामस्थांच्या म्हणण्यानुसार हांगासर कंपनीन एक पॉलिसी फ्रेम करची आनी तांकां कशें एम्प्लॉय करतले आमी टेम्पररी बेजीस ते कशें नव्यांनी एम्प्लॉयमेंट दितले कॉन्ट्रॅक्टाचेर न्हू. हे तेंच्यांनी पॉलिसी घेवन येवचें, गव्हर्मेंटान ती एप्लाय चॅक करची आनी ग्रामस्थां कडेन डिस्कस करून ती मागीर एम्प्लॉय करची. गुड्डेमोळ सावर्डे परिसरात चोरांनी धुमाकूळ घातला. अवघ्या 15 दिसांनी 2 ट्रक चोरीक गेल्ल्याची धक्कादायक घटना घडल्या. ह्या चोरीच्या घडणुके खातीर स्थानिक नागरिकांमदी भयाचे वातावरण निर्माण जाला. अज्ञान चोरांनी रातच्या वेळार ट्रक चोरपाची घडणूक करून वाहन मालकांक व्हड आर्थीक लुकसाण जाला. ह्या प्रकरणात संबंधीत पोलीस स्टेशनात कागाळ दाखल केल्या आनी पुलीस चौकशी करतात. वारंवार चोरयेच्यो घडणुके लागून नागरिकांनी पुलीस गस्त वाडोवपाची मागणी केल्या. ह्या प्रकरणात पुलिसांक चोरांचो सोद घेवपाक मेळटलो काय ना हाचेर सगळ्यांचेर लक्ष आसा. 24 तारखेक कितें हांवें नंबरां दवरली सकाळी मॉर्निंग नंबरां दवरले तेन्ना ड्रायव्हरा फोन केल्यार कितले 10 सुमार असो फोन केलो डिझला लागून. तो म्हणपालो डिझल नाका ट्रीप मेळपाना म्हणपालो आनी नंबरां दवरून येयलो तो. म्हळ्यार 6 सुमार सांजचो येयलो परत ट्रीप काय मेळना ताका म्हणून तो नंबरां दवरून येयलो. आनी नेक्स्ट डे हॉलिडे क्रिसमसा लागून सुटी आसली पूण तो गाडये कडेन गेलो ना. आनी 26 तारखेक परत ट्रिपी म्हणून गेलो पयलें मॉर्निंग म्हाका कॉल केलो गाडी ना म्हणून. गाडी ना म्हणून कॉल केलो. हांवें म्हणलें फकाणां करता काय म्हणलें ना म्हणपालो ना गाडी कोणें गाडीच ना म्हणपा आपूण सोदली म्हणपा सगळ्या कडेन. मागीर हांवें कितें केलें 3-4 कडेन सोदली पंपार वचून बी हें केलें. मागीर येवन पुलीस स्टेशनाक हें सांगलें साहेबा अशें जालें म्हणून. मागीर साहेब तेंच्यांनी इन्क्वायरी करपाक चालू केली. अजून पर्यंत कांयच ना. फुटेज 3-4 कडेन फुटेज बी चॅक केली गाडी कांयच खंयच हें दाखयना. तुजी गाडी चोरयेक गेली अशें आयकलें हय कितें जालें हांव मातशें सांजचे टायमार 4 सुमार हाडून ट्रीप मारून दवरली हाडून थंय सामकें सदां धरता जाग्यार. आनी मागीर सकाळीं हांव कामां आयलो न्हू म्हाका कांय खबर ना. कोण आमगे थंयचे एकटो भुरग्यांनी 2-2:30 सुमार पळयलें म्हणटाले ते कितें टर्न मारतना गाडयेक. पूण तांकां तितले कोणी नंबरां वयता दिसता म्हणून तेंच्यांनी ते हें केलें ना वयल्यान तेंच्यांनी. मागीर हांव म्हणटा कामां गेलो सकाळीं. मागीर म्हाका सकाळीं 10 वरांचेर कोणालो फोन येयलो अशें जालां गाडी तुगे ना कोण तूं घेवन गेला काय ना. हांवें म्हणलें हांव गेलो ना. मागीर म्हाका आतां कोण दुसरो ड्रायव्हर चलयता न्हू कोणी आतां. तेणें मागीर म्हाका फोन केलो गाडी ना तुगेली खंय गेल्या कोणी हें गेला काय म्हणून म्हाका फोन केलो. मागीर तरी पूण आसतना हांवें कोणा एकाद्याक फोन करून विचारलें गाडीच नाच जाली. मागीर हांव थंयच्यान परत मागीर येवन हांवें कंप्लेन दिली पुलिसांनी हांगा थंय हें करून मातशें पळयलें पूण कितें आसता
हांगा ते पळोवन मातशें गेटीर बिटीर मातशें हें करपा तेंच्यांनी हें केलें जाल्यार आमकां हें म्हणून आमी जावन वचपाक शकना न्हू थंय तेंच्यांनी मातशें आमी आमचे पर्यंत खंय खंय वचोन पळोवपाचें पळयलें तेंच्यांनी मातसो हें भार आं गाडये नंबर GA01W6593 चालू आसली गाडी हय चालू आसली आनी अशें आयकूं येलें की फाटीं 15 दीस पयलीं तुमच्याच वाड्या वयली आनी एक गाडी हय आनी एक आमगे 15 दीस पयलीं 24 तारखेक तेन्ना एक आनी एक शेजारी म्हागेलो तो पयस न्हू शेजारी तेकोनूच गाडी तेगेली बी तशी ना जाली आनी तेजे उपरांत आतां म्हागेली 15 दीस म्हळ्यार 15 दिसाचे गॅप 2 ट्रकांची चोरी लोकां मदीं प्रश्न पडला की पुलीस करता तरी कितें लोक सध्या भिल्ले आसा नमस्कार येवकार तुमकां हांव दामोदर शिरोडकर तुमी पळयतात प्रायम TV गोवा सावड्ड्या हांगा 2 गजाली अश्यो घडल्यो की 25 डिसेंबराक एक ट्रक चोरयेक गेलो ती गजाल ताजी आसतना खंय तरी कालच्या राती आनी एक ट्रक चोरयेक गेलो मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण ज्या ओनरान आमकां सांगलें ट्रकाच्या की तेणें ट्रक हाडून पार्क करून दवरलेलो खंय तरी तेचो ट्रक रातचो 2:20 सुमार कोण तरी येवन घेवन गेलो तेका कोण तरी अशें सांगलें की तुजो ट्रक कोण तरी घेवन गेला तेका दिसलें ड्रायव्हर घेवन गेलो आसतलो तेणें फुडें चवकशी केल्ली आसता तेका कळ्ळें की ड्रायव्हर घेवन वचना हो ट्रक खंय तरी चोरयेक गेलो तेणें पुलीस स्टेशनार कंप्लेंट केली आपल्या पर्यंत सोदपाचो प्रयत्न केलो पूण तेका खंयच कांय मेळ्ळें ज्या ट्रकाक GPS ट्रॅकर जो बसयल्लो आसलो तो त्याच जाग्यार काडून उडयल्लो आनी दुसरीच गजाल म्हणजे पयलींची गजाल म्हणजे 25 डिसेंबराक आनी एक ट्रक जो मायनीर नंबराक दवरलेलो तोय ट्रक खंय तरी चोरयेक गेलो त्या ओनरान सांगलें त्या प्रमाणे तेणें तेच्या ड्रायव्हरान ट्रक मायनीर नंबराक गेल्ले कडेन तो थंय रावलो नंबर मेळना म्हणून थंय नंबराक दुसऱ्या दिसान ट्रीप मेळटली म्हणून ट्रक थंय दवरून येयल्लो दुसऱ्या दिसा वचून पळयता जाल्यार ट्रक थंयच्यान गायब अश्यो ज्यो घटना ह्यो घडटा की लागोफाट 2 ट्रक चोरयेक गेले पुलीस करता तरी कितें हो प्रश्नचिन्ह लोकां मदीं निर्माण जाल्लो आसा लोक भिल्ले आसा की रातचे पुलीस नायट पेट्रोलिंगाच्या नांवान कितें करता हो एक मोठो प्रश्न दिवचले वाठादेव हांगा बोलेरो गाडयेक गव्यारेड्यान धपको दिल्ल्यान गाडयेचें बरेंच लुकसाण जालें सुदैवान हे घडणुकेंत कोणाक दुखापत जावंक ना पूण वाठादेव वाठारांत गव्यारेड्यांची वाडत वचपी हालचालीक लागून थळाव्या लोकां मदीं भयाचें वातावरण निर्माण जालां शेनवारा सकाळीं सुमार 7:30 वरांचेर गणेश गांवकार आपल्या बोलेरो गाडयेंतल्यान ड्रायव्हरा वांगडा कामाक वतालो वाठादेव पावतकूच रस्तो हुंपी गव्यान अचकीत ताच्या वाहनाक धपको दिलो हो धपको इतलो खर जालो की बोलेरो रस्त्याचे एके वटेनच्यान दुसरे वटेन धुकल्लो आनी गाडयेच्या फुडल्या वटेनच्या आरशाक लुकसाण जालें आमचो उत्तम गांवकर ड्रायव्हर गाडी चलयतालो आमी कुडचेरसून घराच्यान कामाक वयताले तितल्यान गोंय रोड त्या रोडारसून येयलो गाडयेक डॅश दिलो आनी गोंय रोड पळा म्हणल्यार गाडी उखलून सुद्दां एकदां पडली तेणी हय जम्प जाली गाडी आनी त्या सायडीची आमची गाडी हेवटेन धुकून उडयली मातशी गाडी डॅमेज जाली आमकां कोणाक कांय जावंक ना किरको कांय जावंक गव्हर्नर एकटो आसलो आनी एकटोच आशिल्लो एकटो आसलो हय डॅश दिलो आनी परत रिटर्न गेलो साधारण कितली हायट आसता हायट म्हाका दिसता गाडयेच्या हेदी हायट आसली सारकी हय न्हू हांवें पयलेच पळयला गाडी येदी हायट आसली फुडें डॅश दितना तेचे सिंग तेचे ग्रासार मारले हे डॅमेज केले आनी फाटल्यान परतून मदल्या दाराचो एक ग्रास तोडलो तेणी कितले फावट डॅश मारले नंतर एकच फावट पण तो परतून वयताना फाटल्या दाराक धपको दिलो ओके हय कोणाक कितें जावंक ना जरी कोणाक दुखापत जावंक ना तरी वाठारांतल्या गव्याच्या वाडट्या हालचालीचेर थंयच्या रहिवाशांनी हुस्को उक्तायला आनी वेळार प्रतिबंधात्मक उपाय करपाक रान खात्याक उलो मारला हाच्या आदीं त्याच सुवातेचेर 2 चाकी चलोवपी मनशाक गव्यान धपको दिल्ल्यान गंभीर जखमी जाल्लो अशें थळाव्यांनी सांगलें गोंयकार हांगासर रावपी वावतेर रावपी आनी हांगासर गेल्या हितून वर्सां 1-2 वर्सां पासून हांगासर गोंयरेड्याची हांगासर ह्या वचप चालू आसा लोकांक दिसता थोडे आमच्या लोकांनी पळयल्ले आसा आनी तेचेर कितें तरी फॉरेस्टान हेचेर विचार करचो कित्याक हांगासर येरादारी भरपूर आसा तेन्ना लोकांच्या जिवाक धोको आसा तेन्ना हेचेर जे फॉरेस्ट आहा डिपार्टमेंट तेणी लक्ष घालून हे कितें तरी तेंचेर उपाय योजना करपाची अशें म्हाजें म्हणणें आसा कित्याक लोकांक त्रास जावचो न्हू हेचेर फॉरेस्टारांनी कितें तरी हेचेर विचार करचो गंभीर्यान विचार करचो कित्याक लोकांचो जिवाचो प्रश्न हांगा आयज हांगासर हे गाडयेक हेचेर पडलो आसा धपको दिल्लो आसा आनी ते गाडयेचें कितें लुकसाण जाल्लें आहा ती पळोवपाची आहा तोच जर हांगासर त्या गोंयान हें जावन जर हेका मारलेलो आनी हें जाल्लें जाल्यार तेका जबाबदार कोण आसलो हेची जबाबदारी कोणी तरी घेवंक जाय न्हू अशी गजाल घडल्या पळय गाडयेक धपको हेच्या पयलीं जाल्लेले आसा अश्यो
हेच्या पयलीं जाल्लें असो एक मोटरसायकली वाल्याक उलयल्लो आहा तरी हांगासर हेची कोण जबाबदारी घेयना. तेन्ना फॉरेस्टान हेची गंभीर्यान दखल घेवची आनी हेचेर विचार करचो. पेडणे मायणा मानसी कोरगांव ते पालये रस्त्याच्यो भोयो जाल्या. मोठे खड्डे पडल्या कारणान रातच्या वेळार कळना आनी दुचाकींक चडशे ॲक्सिडंट जातात आनी त्या खातीर थळावे चाळवल्यात. ते विचारतात जेट पॅचर मशीन खंय आसा. कोरगांव ते पालये हरमल हो शॉर्टकट रस्तो. ह्या रस्त्या कडेन सरकारी अधिकाऱ्यांनी आड नजर केल्ल्यान थळावे जेंकां अपघात जाला तेंच्यांनी मागला जाता तितले बेगीन PWD मंत्री दिगंबर कामतीन ह्या रस्त्याची दूरदर्शा पळोवची आनी काम बेगीन सुरू करचें अशें मागलां. आमी रस्त्यार येतले. रिक्वेस्ट करता हांव दिगंबर कामती कडेन. आयज जो आमचो PWD मिनिस्टर आसा तो तरी जाणा, ताका खबर आहा हांगासर येवन तेणी प्रत्यक्ष टेळणी करपाची. आनी जर आमी कितें उलयता हेतून कितें बाबा फाटीं कितें कमी पडटा जाल्यार येवन तेणी प्रत्यक्ष टेळणी करून जाता तितले बेगीन रस्त्याक हात घालपाचो. आतां कोरगांव टू हरमल रस्तो गेला, थंय कितें परिस्थिती जाल्या त्या रस्त्याची तो तरी बेगीन करप. सगळे रस्ते जितले आहा तितले हांगासून हो आतां हांव पडला तो आमच्या कोरगांव टू पालये केरी सगळ्यांक सोयीस्कर रस्तो हा, शॉर्टकट पडटा हो. आयज कितें परिस्थिती जाल्या ह्या रस्त्याची. हांगासर पळयता सदांच जितले हे रस्ते पाड पडला. राती हांव हांवूच पडलो. लोकांक हांव सांगतालो, लोकां कडेन हांव विशय म्हणटालो की रस्ते बाबा जायनान. रातीच म्हाका देवान कितें बूद दिली कोण जाणा. हांवूच पडलो हांगासर ह्या स्पॉटाचेर हांव पडलो. तशेंच फाटल्या दिसांनी हांगासर खूब एक्सिडंट जाल्ले. हांव सरकारा कडेन मागता की जाता तितले बेगीन ते तुमी हरमलच्या जितले आमच्या कोरगांवान जितले आमच्या पंचायतीचे जितले रस्ते आहात तितल्यांनी मातशे तरी कोणाय तरी तेंच्या तुमी सरकारी कोण आहात तेंच्यांनी मातशी टेळणी करपाची. एक तरी रस्तो सारको आसा जाल्यार हरमलचे जातले आनी मागीर तुमी एकदां करूंक सोदता जाता ते तरी तुमचे कडेन फोन येला तेतूंतले तरी हे पॅच तरी मारून दिया आमकां. आयज हांव पडलो फाल्यां आनीक कोण पडटलो. अशें जायत जाल्यार आनी कितें पळयलां हांगासर ही जी विलां वयर परत जाल्या तांकां हांवें सांगलेलें अंडरग्रावंड तें उदीक तुमी खंय तरी घाला म्हणून. आख्खें उदीक वयल्यान येता आमी सांगून थकले. हांव एकूच मागता सरकारा कडेन जाता तितले जितले खड्डे आहात हे ते तरी आमकां बुजोवन दियात. आनी कितलेशेच मशिनरी हांव पळयता सरकारान जितले हॉट मिक्साक मशिनरी हाडल्यात जावं पॅच पुरोवपाचे जे मशिनरी आयज ते धूळ खातात. बेस्ट ते म्हणून कितें म्हणून हो फंड खंयचो. हे जर हे मशिनरींचो जर आमकां आमच्या जनतेक जर तेचो फायदो ना जाल्यार आमचें जगणें हे कितें. हे जे कोरगांवचे रस्ते जे जाल्ले पायपलायन इवन तुजे केबल लायन ती सगळी गेल्ली आहा. रस्ते फोडलेले आहात जळयेमुळे. दिवसू टू कोनाडी टू कोरगांव हो रस्तो कंप्लीट केला. कोरगांव टू हरंबल शिमे मेरेन हो रस्तो सामकोच गेल्लो. गाडी चलोवपाक मेळना. म्हातारे कोतारे त्या रस्त्यांतल्यान पडल्यात मेल्यात आनी आमच्योय कोमऱ्यो हें जाल्यो खिळखिळ जाल्ल्या. त्या वखदार एक दीस हांवें आमदाराक विचारलें बाबा हो रस्तो केन्ना जातलो. तो म्हणपाक दिवाळीक जातलो. तेजेर हांवें म्हटलं खंयच्या दिवाळेक. ह्या दिवाळेक काय फुडल्या दिवाळेक. तेन्ना ह्या रस्त्याचेर तुमी कशें एक्शन घेयना. दुसरी गोश्ट जर नळाची जर परमिशन घेतलो रस्तो फोडटलो तुमी परमिशन करून दिना तर तेन्ना तुमी सांगता रस्तो फोडल्या उपरांत तुमी तो रस्तो हें करपाचो खळयो पुजोवपाच्यो. तेन्ना ते ह्या रस्त्याचे जे इतल्यो जळी मोड तोड जाल्या रस्त्याचे तेन्ना हो रस्तो जातलो केन्ना. इलेक्शना पयलीं जातलो काय मागीर जातलो हें आमकां आतां कांय कळना. पण ते ह्या रस्त्याचेर जास्तीत जास्त तुमी निगराणी करून बेगीनच्या बेगीन हो रस्तो करपाचो अशें म्हाका तरी दिसता. तेन्ना एक कोरगांवसून ते शिमे मेरेन कोरगांव भटवाडी शिमे मेरेन हो रस्तो कंप्लीट ह्या जाल्लो. पायपलायन घातली केबल घातली रस्तो तसोच उरला. तेन्ना एक अशें दिसता पावस पडत जाल्यार तो खळगी दिसना कांय ना. तेन्ना ह्या रस्त्यासून एक तर आमदारांनी वचपाचें नाल्यार मंत्र्यांनी वचून ते गाडये वचून कोरिडर वचून दाखोवपाचो हो गाडयेक कितको आपणाक त्रास जाता तसो टू व्हिलराक लोकांक कितलो त्रास जाता हो तेंच्यांनी अंदाज घेवपाचो. श्री बोडगेश्वर देवस्थान म्हापसा हांगा जात्रेच्या निमतान कार्यावळी आयोजीत केल्या. सर्व्हिस कन्सल्टंट कंपनीन मराठी भक्तिगीत गायन स्पर्धेचें आयोजन केल्लें. ह्या स्पर्धेचे मानकरी पयलें इनाम फावो जालां श्रेयस सागर परब.
दुसरे कुमारी वैभवी प्रभाकर भट आणि तिसरे श्रीलक्ष दिलेश कालेलकर हांकां. प्रायमाचे एडिटर संदीप केरकर तसेच हेर मानेस्तांच्या हस्ते इनामां भेटयलीं. ह्या स्पर्धेचो उद्देश एक आशिल्लो आमच्या भुरग्यांक माची मेळची. दुसरे जी भुरगीं भक्तिगीत भक्ती संगीत हाच्या कडल्यान पयस वयता ताका ह्या संगिता कडेन वळप, अशें श्रावणी कारापुरकार हांणी सांगलें. ह्या कार्यावळीक ज्यांच्यांनी हातभार लायलो त्या कंपनीचे आभार मानले. तशेंच ह्या कार्यावळीक येवकार दिल्या खातीर देवस्थान कमिटीचे आभार मानले. ऑल गोवा मराठी भक्तिगीत गायन स्पर्धा आयोजीत केल्ली आसा. ह्या भक्तिगिताचो उद्देश इतलोच आशिल्लो की आमच्या भुरग्यांक प्लॅटफॉर्म गावपाचो. दुसरी गोष्ट जी आमच्या भुरगीं आमच्या देवगीत भक्तिगीत आमचे वोकल संगिता कडल्यान पयस गेल्ली आसा तांकां एक मंच दिवन तांकां प्रोत्साहन दिवपाचें. तिसरी गोष्ट अशी आसा की आमचे कितें तरी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता जी आमी समाजाक इन रिटर्न परत दिवची पडटा. ह्या हेतून आमी समाज कार्यान सुद्दां आमची कितें तरी हातभार लागूंक जाय म्हणून आमी हो प्रकल्प सुरू केल्लो आसा. हेतून आमचे थोडे प्राऊड स्पॉन्सर्स आसा जांकां हांव थँक्यू म्हणूंक सोदता. श्रीजी साडीवाला, लोटलीकर ज्वेलर्स, सिद्धिविनायक एंटरप्राइज, प्रिंटिंग पॉइंट म्हापसा, गोंडलकर शॉप नंबर 17 मिसेस रुपाली गोंडलकर. And special thanks to Arjun Prakash Kanolkar for AK Constructions. ह्या आमच्या ऑल गोवा मराठी भक्तिगीत गायन स्पर्धेन आमची जी भुरगीं आसा ती 5th स्टँडर्ड टू 10th स्टँडर्ड अशी तेंची एज लिमीट आसा. इट इज ऑल गोवा, सगळ्या गोंयकारांक ओपन आसा. एंड आय एम व्हेरी हॅप्पी टू अनाउन्स की आमकां भरपूर चांगलो प्रतिसाद मेळ्ळो आसा. नॉट ओन्ली पेरंट्स तर स्कूल आणि स्कुलांतले जे म्युझिक टिचर्स आसा ते स्वता आपूण आपले जे वाद्य घेवन एकंपनी करून आपल्या भुरग्यांक घेवन आयिल्ले आसा आणि तांकां स्टेजीर तेंच्यांनी हेल्प केल्ली आसा. सो अशा प्रकारचो हो जो इतलो सक्सेसफूल इव्हेंट आयज जाल्लो आसा त्या खातीर हांव सगळ्यांचे मनपूर्वक धन्यवाद मागता. आणि स्पेशल थँक्स टू बोडगेश्वर कमिटी मेंबर्स जेंच्यांनी आमकां परमिशन दिली की आयज आमी हो प्रोग्राम असो आयज हांगासर आमकां करपाक एक चान्स दिलो म्हणून. आणि देव बरें करूं म्हणटा आणि अशेंच देव बोडगेश्वरा कडेन मागता की अशेंच आमकां बळ दीत रावो की आमी अशेंच प्रकल्प एवरी इयर आणि वर्सान वर्स आमी करत रावू. खूब खूब आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.